टीसीपी कायद्यांतली दुरुस्ती घेयात फाटीं, ना जाल्यार गोंयभर पावयतले आंदोलनाची धग. एनजीओ सयत राजकी पक्षांची शिटकावणी. टीसीपी अमेंडमेंट्स विरोधातल्या आंदोलना उपरांत नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे घेवचे पडले नमते. टीसीपी अमेंडमेंट्साक दिली स्थगिती. 16 बीची प्रकरणां लेगीत केली रद्द. गोंयकारांनी वोकल फॉर लोकल म्हत्व दिवन गोंयांत तयार जावपी उत्पादनाकूच विकत घेवपाक दिवचें म्हत्व. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे गोंयकारांक आवाहन. गोंयांत बेरोजगारी पावल्या तेंगशेर. तृणमूल काँग्रेसीचो आरोप. पणजेच्या आझाद मैदानाचेर केलें धरणे आंदोलन. नावेले जिल्लो पंचायत वेंचणुकेत मेळयतले जैत. प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन उक्तायलो विश्वास. आणि 500 रुपया दिले आणि भाजी घेतली. मडगांवां मालाचे पयशे दिवपाक गेली तेन्ना कळ्ळें की ही खोट. कुडचड्या बाजारांतलो प्रसंग.